कमी उतरान सांगप कठीण आसा आणि ते हे तिणें मराठीत बरयलें आणि त्या मराठीत बरयलें त्या पुस्तकाचें नांव सादारणशें कोणाक लक्षांत येवपा सारकें नाशिल्लें. ताचें नांव आशिल्लें तुळशीची पाने. आतां ऑलिव्हला लगट ही तुळशीची तेन्ना म्हाजें पुस्तक वाचतना सगळें लक्षांत आयलें. पूण ना जाल्यार सर्वसाधारणपणे अशें आसता की हे मथळो वाचलो की त्या पुस्तकाचें कितें भितरली कितें आसता तें कळपाक जाय. पूण तशें कांय कळना तुमकां त्या नांवांतल्यान. ऑलिव्ह म्हळ्यार इंग्लीश परंपरा आणि तुळस म्हळ्यार भारतीय परंपरा. ह्या दोन्ही भारतीय परंपरा आणि इंग्लीश परंपरा जी असे पाश्चात्य परंपरा तांचे दोगांचोय मिलाप तांच्या दोगांचो संस्कृती संगम जालो आणि तो घडोवन हाडलो आमच्या फादर थॉमस स्टीफन्सान. हें तिका त्या हातूंतल्यान सांगपाक जाय आशिल्लें. म्हणटकीर हांवें थोडेंशें स्वातंत्र्य घेवन हांवें नांव दिलें फादर थॉमस स्टीफन्साची संस्कृतीक भावपणाची उजळून. कित्याक म्हळ्यार तातूंतल्यान स्पश्टपणे कळचें आमच्या वाचकांक म्हणून हें नांव हांवें त्या पद्दतीन दिलें. मूळ लेखिकेन बरयतना काही वेळाचेर महाराष्ट्र राज्य साहित्य संस्कृती मंडळान म्हणजे सरकारान तें छापलां आणि तिणें बरयलें तातूंत केन्ना एक एथिक्स म्हण आसता. त्या वेळाचेर ज्या पद्दतीन ताणें कितें बरयिल्लें आसा तातूंत त्या बरपावळीक बदल करपाक म्हाका अधिकार ना. तो तशें ताजे नंतर तूं तुजें कितें म्हणपा आसता सांग. पूण तिणें तातूंत थोडेशें हें घेतना तातूंत काही व्याकरणाचे नियम लावन तातूंतले खंय बरेचशे अनुस्वार काडले हें केले. म्हणटकीर हांवें हें करतना तें परिपूर्ण जावचें पुस्तक ह्या दृश्टीन हांव सगळो प्रयत्न केला आणि त्या दृश्टीन हांवें फादर नेल्सन फाल्कान ज्याच्या पुस्तकाचेर आदारून तिणें तें सगळें बरयलां तें मूळ पुस्तक घेवन हांवें ह्या पद्दतीन हांवें सगळें बरयलां. आनी व्याकरणाच्यो चुका आसनाये हातूंत कसलेच हाज्या